आणि पवित्र आत्म्याक आमी व्हडले ताळे भेटूया. हालेलुया हालेलुया. ते सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी आयज जे आमी शिकतले कितें भाशेन जोर आमकां सोजमोलें आनी देव कितें सांगता तें जर आमी पळयत जाल्यार जे देवान भासायला त्या जाग्यार पावपाचो कोणाच्यानूच आमकां आडावपाक जावपाना. तर आयज आमी शिकोया जे देवान आमकां जी स्वाद दवरल्या ह्या संवसारांत एक मनादीक जाग्यार पावपाक. सो त्या जाग्यार आमी पावपाक आमी कितें करूंक जाय हें आयज बरीक भाशेन आमी शिकोया. पळय हे जर आमी पिक्चर पळयत जाल्यार A journey to greatness म्हणजे वाट व्हरत्या जाग्यार पावपाक. सो ही देवाची येवजण तुजे आनी म्हजें सगळें की जो देवान आमकां महान जागो जो नेमला ह्या नोखेत्रा परी आमी जिकजिकीत जावपाक ह्या संवसारांत त्या जाग्यार पावपाक देवाचो एक आवडो आनी देवाची आशा. पळय देवाचे उतर अशें म्हणटा म्हज्या मनांत तुमचे विशीं एक येवजण आसा. कितें आसा म्हणजे देव तुजे आनी म्हजे विशीं चिंता हे वेळार पासून. आनी ती चिंतप देवाचें कसलें तुजे बऱ्याक काय वायटाक बऱ्याक. तुमचे विशीं म्हज्या मनात एक येवजण ती फकत बऱ्याक आनी न्हय मोश्टाक. बरवशान भरलेलो बरो फुडार देवान तुका आनी म्हाका सांबाळून दवरलेलो आसा. म्हणजे पळय देवाक सुद्दां जाय आमी उंचल्या जाग्यार पावपाक. थोड्यांचें चिंतप हे भाशेन आसा की ते थोड्यांकूच म्हूण ते शिकलेले तेंकांच तें आमी कशें वाडटले आमकां न्हय तें. पूण देवाची येवजण देव संतोश बरी जाता जेन्ना आमी ह्या संवसारांत वाडटा आनी चडटा. ही देवाची येवजण. पूण ती देवाची येवजण जर साकार जातली जाल्यार देव आमकां शिडकायता तेवूय करूंक म्हत्वाचें गरजेचें. आनी तेंच आमी आयज शिकोया. प्रेज द लॉर्ड. पळय देव कसो संतोश बरी जाता तें आमकां शिकयता. स्तोत्रकारान 35 वोड अशें म्हणटा आनी 27वी वोड गॉड टेक प्लेजर. देव खुशाल बरी जाता आपल्या चाकराच्या जेन्ना चाकर वयर पावता तेन्ना. हालेलुया हालेलुया. वाच. म्हाका न्हीद मेळ्ळोले खातीर संतोषता तांकां आनंद आनी सूख. सदांच ताणें म्हणचें ओ वर्तो आमचो सर्वेस्पर. आपल्या सेवकाक शांती मेळ्ळोल्यान तो आपुणूच खुशी जाता. सुफळाय मेळ्ळोल्यान तो आपुणूच खुशी जाता. God take pleasure in the prosperity of his servants. म्हणजे जे देवाचे जे सेवा चाकरी करतात ते देवाक जाय आनी देव संतोष बरी जाता ते जेन्ना वाडटात आनी चडटात तेन्ना. पळय ही देवाची येवजण देवाक पासून जाय आमी चडलोली आनी वाडलोली. म्हाका जाय म्हणटा जेजू तुमी सुबळ फळां दिल्ली. तोखतात तसली फळां. कसली फळां? तोखतात तसली फळां. कित्याक जेन्ना आमी फळां दितात तेन्ना कोणाक महिमा मेळटा? म्हज्या बापाक ती महिमा मेळटा. जो रूख फळां दिना तो दोनयाक केन्ना महिमा दिवपाक
पावचोना आणि फळां दिता त्या रुखाक पासून जेजू सांगता की बाप ताका भेंटा कित्याक भेंटा उदीकूय फळां दिवपा. हालेलुया हालेलुया. तर आयज आमी शिकोया हे महान जाग्यार पावपाची हे यात्रेन आमी कितें करूंक जाय. चडशे आमी ही यात्रा जेन्ना आमी चलता तेन्ना आमी नापास जाता. हे जावन आसा एक कारण जे आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. हे कारणाक लागून आमी चडशी त्या जाग्यार पावपाची फाटीं उरता. आनी तें कारण म्हटल्यार स्तोत्रकार 52 आमकां सांगता. 52 बाबा स्लाइड गिन्यान नाशिल्ले, मोग नाशिल्ले, तो काळोखान भोंवता. रितुमेची बुनयादूच हाल्ल्या. तुमी देव, तुमी सगळे भोग त्या देवाचे पूत. अशें हांवेंच तुमकां सांगून दिल्लें. फर्स्ट दवर बोलतो. मोत नाशिल्ले, गिन्यान नाशिल्ले, त्या काळोखान भोंवता. म्हणजे जाका मोत ना, जाका गिन्यान ना, जाका सोजमो ना, ते खंय आसा? आजून काळोखान आसा. आनी हाका लागून तो म्हणटा संवसाराची आख्खी बुनयादूच हाल्ल्या. हांवें पाचारले, हांवें सांगोन दिला तुमी देव म्हूण. म्हणजे कितें? जसो देव स्वर्गात तसो तुमी संवसारांत देव कशे जेवपा देवान तुका आनी म्हाका अधिकार दिलोलो आसा. पूण हो अधिकार वाव करपाक आनी देवा सारके जेवपाक तुका मोत आसपाक जाय, तुका गिन्यान आसपाक जाय. हालेलुया. आनी हाका लागून तो म्हणटा साद्या मनशा भाशेन तुमी व्हरोन पडटा. एका कुमरा भाशेन तुमी खाला पडटात. कित्याक लागून? तुमकां मोत ना, तुमकां गिन्यान ना. सो गिन्यान ही मोत आनी जाणवाय एकठांवपाक आमी जाता तितली दुसरी करपाक जाय. कशे भाशेन हे वावर करता, कशे भाशेन देवान सांगलां तें सगुणायक पावता, तें आमी सोडून काडपाक जाय. तें गिन्यान आमी एकठांवपाक जाय. तेन्नाच जे देवाक जाय आमी ह्या उसल्या जाग्यार पावपाक तेन्ना आमी पावपाक जाय. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. सो पयले नापास जावपाक कारण कितें? तुका गिन्यान ना, तुका मोत. जाल्यार मोत एकठांवपाक, गिन्यान एकठांवपाक गरजेचें काय ना? खूब गरजेचें. पळय देवान आमकां वासायलोले आसा. बाबा ती नेक्स्ट स्लाइड काड. गांवठी देवान आमकां वासायलोले आसा. हातून आनी कसलोच आमकां दुबाव ना की तुमी महान जाग्यार पावपाचे ही देवाची येवजण. देवान बासायलोले आसा म्हूण तूं बेश्टोच त्या जाग्यार पावतलो म्हूण सोजमोंक फावना. देवान बासायलोले आसा तें आमच्या जिवितांत जर पूर्ण जावपाक जाय जाल्यार ही भावार्थाची यात्रा आमी चलपाक चड गरजेची. जे देवान आमकां सांगलां ते शिडक्यावण्यो काडपाक चड गरजेचें. हालेलुया. पळय सांत पावलो कितें म्हणटा तो 1 कोरिंथकार 9:24 तो कितें म्हणटा तो पळय. आतां हो सांत पावलो देवाच्या प्रकाशनेर व्हरलोलो मनीस. तो जेजूच्या सांगाताक जेवंक ना,
तो जेजूच्या सांगाताक भोंवंक ना, पूण जेन्ना देवान ताका आपयलो, देवान ताका इतले प्रकाशनेन बोल्लो की पयत पुस्तकाचो 3रो वांटो तो बरोवपाक पावलो. हालेलुया. आनी हो सांव पावलो इतल्या व्हरत्या जाग्यार आसतना पासून हो पावलो उलयता पळय कसली उतरां ती. एक एक फावटी जेन्ना आमी कितें आशेता तें मेळ्ळें म्हणटच आमकां अशें दिसता आतां आनी जालें. पूण जो चॅम्पियन आसा तो सदांच आनीक आनी आनीक जे पावंडे आसात ते चडोवंक तो दिसान दीस प्रयत्न करीत रावता. सो सांपावलीची उतरां आमी पळोवया. खेळा मैदानार धांवपी सगळेच धांवतात, पूण एकल्याकूच इनाम मेळटा म्हूण नकळत तुमी. आयकात चिंतीन, खेळा मैदानार आमी पळयलां न्हू, खेळा मैदान धांवतात तांकां जायते जाणां धांवतात पळय ना, पूण एकल्याकूच इनाम मेळटा. मागीर तर इनाम जिखून घेवचे आशेन नेटान धांवा. दोन एक पावलान सगळ्या वस्तूंचो त्याग करता ते जाल्यार एक विनाशी मुकूट जोडोवप अशें करता, पूण आमकां मेळटलो तो एक अविनाशी मुकूट. प्रेज द लॉर्ड. सगळे धांवतात पूण एकल्याकूच इनाम, तो मुकूट जोडूंक आमी धांवयना. बेश्टो धांवपाचें म्हूण धांवनाका. आज जायते जाणां करपाचें म्हूण करतात, पूण तुजें मन हे भाशेन आसूं दी. हे देवाच्या मोळ्यांत पासून हांव जे देवान बासायला त्या जाग्यार हांव पावतलोच. पळय, हे धांवपाचें जेन्ना आमी उलयता तेन्ना पयले लेवल आसतात धांवपाक. तो इस्कुलान फुडें चॅम्पियन जायत, पूण अशें ताणें सोजमाक फावना की इस्कुलान चॅम्पियन जालो म्हणटच हांव इंटरनॅशनल चॅम्पियन म्हणून. इस्कुलान चॅम्पियन जाता तेन्ना मागीर दुसरी लेवल आसा, स्टेट लेवल म्हूण आसता, मागीर नॅशनल लेवल आसा, मागीर इंटरनॅशनल लेवल. म्हणजे पावलो आमकां सांगूंक सोदता, तूं फुडें तुज्या जोम्यांत तूं बरो आसतलो, तुजो वावर बरो आसतलो, पूण इतलेंच सोजमोन तूं तिगाच रावो नाका. आनी जायते पावंडे आसात सोडपाचे. आमी एक एक फावटी आमच्याच जोम्यांत आमी एकामेकाक सोर करता आनी म्हाका दिसता तांच्या परस हांव बरो आसा, पूण आमकां देव नदर मारूंक लायता इंटरनॅशनल लेवलार. पळय, दुसऱ्याचेरूय नदर मार आनी तुजी तूं तयारी हे भाशेन कर की ते इंटरनॅशनल लेवलार पासून वयलो येता. हालेलुया, हालेलुया. तुज्या मनात जर त्या जाग्यार पावतलो म्हूण येवजण ना जाल्यार तूं केन्नाच तोजवीत करपाना त्या जाग्यार पावपाक. आयज जे 100 मीटर फर्स्ट येतात इंटरनॅशनल लेवलार, ते फकत 100 मिटरच धांवंक ना, ते आजराच्या 1000 किलोमिटरां धांवल्यात आनी आपल्याकूच ताणें तयार केला ते 100 मिटराक म्हणजे पळय, इतले वर्साची तयारी ते करतात फकत 100 मिटराक लागून. पळय ना, ते रेसींग पयलो येवपाक. तेच भाशेन आमी हे भाशेन आमची तयारी जावपाक जाय की जेन्ना हांव त्या पुलपिटार त्या पालकार जेन्ना हांव चडटा तेन्ना म्हाका लॉस भोगोंक पावता.
जो आपल्याची तयारी कोरी नासतना जो पालकार चोडटा तो लॉजिक सापडटलो. पूण सांव पावलो इतले महान जाग्यार पावलो तरी आसतना तो म्हणटा शेवटाक पर्यंत हांव धांवतलो. फिलिप्पराची चीट 3:12-14 पळय पावलो कशे भाशेन आपूण ही रेस धांवता ते तो आमकां सांगता. हांव शेवटाक पावलो वो सोपून जालो म्हूण सोंसू नाका. आमी सांग पावलो सदांच आमच्या मनांत आसा. सांग पावलो म्हटल्यार एक महान आपोस्तल पळय ना. पूण तो जेन्ना आपोस्त आसलो आनी ह्या संवसारांत जेन्ना तो आसलो तो आपल्याकूच आपूण महान जाग्यार पावलो म्हूण सोंसलो नासलो. आजून आपल्याक धांवपाची वाट आसा हें ताचें मन जावन आसलें. आजून धांवपाची वाट उरल्या. ते काळार ताका जाय ते जाण म्हणटाले आरे तूं महान मरे देवान तुका इतल्या प्रकाशनेन बोल्लो तूं इतल्या वयर फोंड्यार पावलो पूण सांबावलो म्हणटा. थोडे जायते जाण आमकां क्लॅप मारतात बरें आहा. पूण एकूच कामाक लागून तुका 2 पावटी कोण क्लॅप मारता वय ना. तेका लागून हांवें नवें करपाक जाय. हांवें नवें शिकपाक जाय. घोडे हांव शिकला ताका लागून आयज हो म्हाका दर्जो मेळ्ळा बरो. पूण आजुनूय जायती वाट चलपाची आसा. हालेलुया हालेलुया. आनी सांग पावलो आमकां तेच आनी हेच मन आमचें आसपाक सांग पावलो आमकां शिकयता. हांव इनाम जिखून वचून धांवप आसा कित्याक त्याच पासो जेजू क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतला. बाबा भयणीनो जिखलो म्हूण समजून हांव मुरगोटो ना. पूण इतलेंच सांगता फाटीं सोडलां तें विसरून फाटी सोडला ते पासून जायते फावटी आमकां वायट वस्तू विसरतात ते बऱ्या बऱ्यो वस्तू पासून आमी फाटी दवरून एक फाटी बऱ्यो वस्तू त्योच आमी त्यो सगळ्यांक दाखयता ट्रॉफी. पूण आमी पळय ट्रॉफी आसा जिखपाच्यो सांग पावलो आमकां सांगता आजून जावंक ना. संवसारांत जिवो आसो मेरेन तुवें शेवटाक पर्यंत धांवपाक सांग पावलो आयज आमकां उमेद दिता. आपल्याचे देखी उद्देशी तो आमकां उमेद दिता. जिखला म्हूण सोजमून हांव थिंगा रावना. सगळें हांव फाटीं सोडून हांव कितें करता फुडें धांवत आसा. फुडें आसा ताचेरूच दोळे लावून सगळ्या म्हज्या बळान नीट शेवटाक हांव धांवून वेता. जेजू क्रिस्ता सोबें वयर स्वर्गार इनाम जिखून देव आमकां आपयता. तें इनाम म्हजो शेवट. कितें म्हजो शेवट? जो देवान भासलो इनाम आसा तो म्हजो शेवट. सो धांवत आमी रावया. आमी हे भाशेन धांवया की तो इनाम जोडपाकूच. हालेलुया. हे भाशेन जर आमचें मन ना आमी चड वयर पावपाची. आमी दोन एक आपोस्तलाचेर जर नदर मारीत जाल्यार शेवटाक पर्यंत ते धांवत रावले. शेवटाक पर्यंत ते धांवत रावले. हे संवसारांत जावन आसा आमची एक यात्रा आनी हे यात्रेन आमी धांवत रावपाक जाय आखेरेक मेरेन. तेन्नाच आमी पळयतले हांव खंय आसलो आनी हांव आयज खंय पावला. हालेलुया. तेन्ना दुसरे आमची देख घेतले पळय हो हे भाशेन धांवलो. तेंकाय उमेद भोगतली तेंकाय बळ मेळटलें. जर हे भाशेन ताणें केल्यार तो त्या जाग्यार पावलो जाल्यार आमी त्या जाग्यार पावपाक शकता. हालेलुया. पूण एक मत आमी उगडास धरूंक जाय
की हे यात्रा जेन्ना आमी चलता आसतना महान जाग्यार पावपाक, एक व्हडच्या जाग्यार पावपाक कोणूच आपली तयारी करिनासतना पावपाना. एक इस्कुलान भुरगो आपली तयारी करिनासतना एग्जाम जर करीत जाल्यार तो नापास जातलो, बरोबर ना? आणि इस्कुलान जर आमी नदर मारीत जाल्यार जायते जाणां पास जातात, पूण एकलोच पयले सुवातेर येता. सो हे मोड्यान पासून आमी चिंतूंक फावना पास जाल्यार पुरो. आमचे तेन्ना मन आसताले थोड्याचे शिकपाक जायना तेंचे पास मार्क्स पडल्यार पुरो. हालेलुया. पूण सगळे पास जातले. फाल्यां जर इंटरव्यूआक वचत जाल्यार सगळे पास जातात ते तेंकां काम मेळटले काय जो कोण बऱ्या मार्क्सान पास जाला तेका पयलो जागो आसतलो? असलें आमचें मन आसपाक जाय. फकत पास जाल्यारूच बरे तरेन पास जावपाक. तेका लागून हांव जर म्हजी तयारी जर बरे भाशेन करता जाल्यार हांव म्हाकाच सुयेग दिता बरे तरेन पास जावपाक. आनी हीच तयारी कशी करप आमी, ही तयारी करता आसतना कितें कितें म्हत्वाचें आनी कितें कितें हांवें करूंक जाय तें आयज आमी शिकया. हालेलुया. थँक यू जीसस. पयलीं जेन्ना हांव महान जाग्यार पावपाचें जर म्हजें मन आसा, जसो आमी पळयला आतां कशे भाशेन चडटा त्या वयले तेंगशेर पावपाक, हे तेंगशेर पावपाक जर आमी जाय, सोंपें काम हें? सोंपें? तूं जाणा हे तेंगशेर पावपाक एका दिसान जाता? कितले दीस तूं आपली तयारी करता जाय? न्हय फकत भायली तयारी, कुडीची तयारी, पूण मनाची तयारी म्हत्वाची. कितले फावटी घडये ताच्यान ते तेंगशेर पावपाक जावंक नासतलें. कितले फावटी घडये तो वज्रान पडला जाय, कितले फावटी ताका घावे जाल्या जाय, पूण तरी आसतना मन ताचें स्थिर आसलें देखून, हांव ते जाग्यार पावतलोच म्हूण ताचें आसलें देखून ताणें जेन्ना जायना तेन्ना सोडूंक ना. तो करीत रावलो, करीत रावलो, प्रयत्न करीत रावलो आनी एका दिसा हे जाग्यार तो पावलो. हालेलुया. हालेलुया. पळय बाबा, दुसरी सायडाची दोग जाण आयली, दोग जाण आयली. पळय, जे मेरेन तूं हे सुवातेर पावना तो मेरेन हो इनाम तुजो जावपाचो. इनाम जिखचे मनान तुमी धांवा, इनाम जिखचे मनान तुमी सोडा. आनी तूं जर सोडलो जाल्यारूच तुका दुसऱ्याक चोडोवपाक जातलें. म्हणजे जेन्ना हांव वयर पावतलो, हांव जेन्ना वयर पावता दुसऱ्याकूय म्हज्यान वयर हाडपाक जाता. सो देवाक जाय तूं वयर आनी वयर पावलो कित्या खातीर? दुसऱ्याकूय हात दिवन वयर पावोवपाक. हालेलुया. हे मोळ्यान जी आमी रेस धांवतात, हांव तो पयलो धांवना, आमचे आदी आमचे पुर्वज धांवले. आमचे आदी कोण धांवले? पुर्वज धांवले, भावार्थान ते धांवले. आनी ही भावार्थाची वाट ते चलता आसतना जायते कश्ट, जायते दुबाळे तांचे जिवितान येयले, पूण भावार्थ तांणी सोडूंक ना. हालेलुया. भावार्थ तांणी सोडूंक ना. तेच परी सांव पावलो आमकांय आयज उलो मारता, भावार्थ सोडिना
ही वाट चलपाक आनी तो इनाम जिखोन घेवपाक बरे भाशेन तुजी तयारी कर. तुजीच तूं बरे भाशेन तयारी करिना जेन्ना तो दीस येतलो दाखोवपाचो ते दिसान तुका लॉस जातलो. Praise the Lord. आमची तयारी बरी भाशेन जावपाक जाय आयज आमी शिकयता. सो तयारी करता आसतना पयली आमची तयारी पयली आमी सोदपाक जाय देवा. कोणाक आमी सोदपाक जाय पयलो? देवा. कोणे जायत्यो वाटो आसात त्या व्हरत्या जाग्यार पावपाक. पूण जेन्ना तूं पवित्र पुस्तका प्रमाणे देवाच्या येवजणे प्रमाणे जर तूं त्या व्हरत्या जाग्यार पावपाक सोदता जाल्यार पयली आमची सोद जावपाक जाय देवा. हालेलुया. उत्पत्तीचें पुस्तक पयलोच आवेसूर आनी पयलीच वड अशें म्हणटा. In the beginning, God. अरंभाक देव. कोण? अरंभाक देव. आमची कसली ती स्वाद जावं दी. हांव कामाक करता आसतना पयलो देव. म्हजो धंद्यान पयलो देव आसपाक जाय. म्हजे हेर कसले कार्यांत पयलो देव आसपाक गरजेचो. जो देव दिता तो देव सांबाळटा तो आसपाक गरजेचो. कित्याक तो तुका भितरल्यान बळ दिता, शक्ती दिता ही तयारी करपाक बरे भाशेन. कित्याक जायत्यो वस्तू तुज्याच बळान जायनात. तुका भितरल्यान बळ जाय ज्या मनशा बळा वयर आसता तें बळ फकत देव दिता. पयलो आमी सोदपाक जाय. दानियेलाचे पुस्तकांत म्हणटा द पीपल दॅट डू नो देअर गॉड दे शाल बी स्ट्रॉंग अँड डू एक्सप्लॉइट्स. म्हणजे तो अशें म्हणटा जे मनीस आपल्या देवाक वळखतात ते अखंड आसतले. आयज चडसो मनीस भियेता कित्याक जाणा? तांकां आपल्या देवाची वळख ना. जेन्ना देव कोण तो तुका आनी म्हाका समजतलो. पिरात अशीच पडसरो म्हणटा. आयज जायते वस्तूक जे आमी भियेता ते भिरांतेक आमी भियेता ती भिरांत पडसरो येतली. आमकां देव कोण तो जर आमी वळखूंक जाय. आनी जेन्ना देव कोण तो आमी वळखतात एक म्हणल्यार आमी अखंड जातले आनी दुसरें म्हणल्यार आमी वर्ती कार्यां करपाक पावतले. सो देव कोण तुज्या जिवितांत तुका. आमच्या जिवितांत परिस्थिती येता तेन्ना कळे आमचें लक्ष देवाचेर आसता की आमचें लक्ष परिस्थितीचेर आसता. त्या वेळार आमी देव कोण तो आमी जाणांक जाय. आमी देव कोण तो जर जाणा आसली जाल्यार परिस्थितीचेर आमी चड लक्ष मारपाक नासता. जे देव कोण ते जाणा आसले त्या मनशाचेर आमी नजर मारपाक जाय जाल्यार पवित्र पुस्तकांत पळय मरण ताचे फाटल्यान आसलें तरी आसतना ते भियेनासले. कित्याक बळगूण आनी शक्तिमंत देवाक ते वळखताले. हालेलुया. Though I walk through the valley of shadow of death, I shall not fear. I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me.
जोरी ह्या मरणाचे सावळेच्या फालक्यांतल्यान हांव वेता तरी हांव भिवचो ना, तरी हांव वायटाक कित्या खातीर तूं म्हज्या सांगाताक आसा, तूं म्हज्या सांगाताक आसा. कितेंय जें दुयेंत तें जावं दी तुका मरणाक पावयता, ही जावन आसा मरणाची सावळी. कसली विकट परिस्थिती ही जावन आसा ती मरणाची सावळी, जें तुका मरणाक पावोवपाक येयला. पूण तरी आसतना हांव भिवपाना, कित्या खातीर म्हजो देव म्हज्या सांगाताक आसा. तुझे रोथ आनी खोके म्हाका सांबाळटा, म्हाका न्हीद दिता, म्हाका भाय दिता. हें तें देवाचें उतर. सो देवाक आमी वळखुपाक चड गरजेचें. आयज आमी जे देवाक सोत मानता ती जायतीं जाणां देवाक वळखतात म्हणून कोण तरी सांगलां, ताका लागून आमी देवाक मानता. पूण बरेंच तूं देवाक वळखता, तुज्या देवाक तूं वळखता. केन्ना तरी त्या देवाची तुका वळख जाल्या? वळख केन्ना जाता? आमी केन्ना वळखता मनशाक? जेन्ना परत परत त्या मनशाक हांव मेळटा, ताच्या सांगाताक हांव रावता, ताच्या सांगाताक हांव जियेता, तेन्ना म्हाका ताचे भितरले गूण म्हाका कळोन येता. तोच मनीस मनशाक वळखता. आंकवार आसतना पळय न्हवरो व्हंकलेक कितलेश्यो भासावळ्यो दिता. वयगो ना म्हाका केन्ना सोडपा ना, हांव तुजी तूं मोग करता. काजार जालो म्हणटकीर कितें तेदोन तूं पळोवन येता. पूण मेंढरो दिसतालो, मागीर कोण दिसोता? वाग जाता. पळोवंक जाता. तेच भाशेन देवाक आमी वळखता. जे देवाक वळखतात ते मनीस अशें म्हणटा, हांव मरणाचे सावळेन जरी हांव चलता पूण हांव भिवचो ना, कित्याक देव म्हज्या सांगाताक आसा. हालेलुया, हालेलुया.